मोगाच्या भयणीनो बाबांनो आणि माचेर बसले मानेस्त, कितलींच वर्सां जाली आमकां सुटका मेळून, पूण पॉलिटिक्स म्हणटा ते इतलीं वर्सां कोण तरी पयशेकारांच्या हातींतूच आसले, आम आदमीच्या हातींत आसूंक ना. हे पयशेकार इलेक्शनाच्या टायमार पयशे मोडटात आनी उपरांत आनीक ते पयशेकार जातात आनी आम आदमी धरून मरून थंयसरूच आसता. इतलीं वर्सां राजकारण अशेंच चल्लें. 50 आनी 100 वर्सां सुमार जाली गोंय सुटका जावन, पूण आमकां कितें मेळलां आनी तांकां पळयात, तांकां कितें मेळलां तें. अरविंद केजरीवाल एक इन्कम टॅक्स कमिशनर आसलो, ताणें वयरतावन पयलें हे सगळे भ्रष्टाचाराक लागून जाता म्हणून. ही गरीबसाण जी आमी भोगतात, आयज जी आमी म्हारगाय भोगतात, हे एकूच कारण जावन आसा भ्रष्टाचार. आनी हे सगळें पळोवन ही आंदोलनांतल्यान ही पार्टी सुरू जाली. भारतांत कितल्योच पार्टी आसात, हजारांनी पॉलिटिकल पार्टी आसात, पूण सगळ्यो पार्टयो खंयचे तरी पार्टयेंतल्यान फुटोनूच पार्टी घडल्या. आप स्वार्थाक लागून कोण तरी मनशान घडून हाडल्या. पूण ही पार्टी आंदोलनांतल्यान जाली हे तुमी सगळे टीव्हीर गेल्या 3-4 वर्सांनी पळयलें आसतलें. गोंया आम आदमी पार्टी येतली काय म्हणून आमकां सदांच एक प्रश्न आसलो. आनी आमी पयलें दिल्ली जायते बरें जाल्ले, गरीब लोक खुशाल आसलेलो. पूण जेन्ना आमकां गमलें की आम आदमी पार्टी गोंया येता म्हणून, तेन्ना आमी म्हणलें चल आमी फुडें सरुया आनी तो हातबोट घालुया. पयलींच हे कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आम आदमी पार्टीचे मनीस सुमार एप्रिलाच्या म्हयन्यांत सर जेम्साक मेळ्ळे आनी जेम्स सरान ही चॅलेंज घेतली हातीक, आपूण ही पार्टी फुडें व्हरतलो म्हणून, आनी ताका कुडचडेचो कोऑर्डिनेटर म्हूण केलो. उपरांत जुलायच्या म्हयन्यांत हांव ताका मेळ्ळो, कुडचडे हांव रावतां, आनी थंयसरूय आमी वावर सुरू केलो. पयलीं हांगासर सुरू जाल्लो एप्रिलाच्या म्हयन्यांत, आनी अशें करून आतां एप्रिल ते आतां मेरेन सुमार 3,500 घरां आमी चलून भोंवले. पावस गीम रेनकोट घालून, सत्र्यो घेवन आमी दारांनी भोंवले. लोकांची दोनूच उतरां, कितें चलना ताचेर वीट आयल्या, आमकां बदल जाय. मोगाच्या भयणी भावांनो, खूब दूख भोगता एका घोराब्याचें दूख पळोवन. थोड्यो आवयो आमचे मुखार रडटात आपल्या भुरग्यांची कथा सांगून. कथा कितें, खूब शिकल्यात ती, ग्रॅज्युएट जाल्यात, पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्यात, पूण सरकारान कांयच करूंक ना तांकां नोकरी मेळचे खातीर. ती घरांत आसात, थोडी प्रायवेट जॉबात आसात. तांची दुकां पळोवन आमचे दोळे पडटात. मोगाच्या भयणी भावांनो, हे जॉब्स क्रिएशन जावन आसा ते सरकाराचें काम. पूण सरकार कितें पळयता, म्हाका कितें मेळटलें हेंच ते पळोवन हे इतले वर्सां तांचें राजकारण, हेंच तांचें धोरण जावन आसा. आम आदमी कितें मागता, आम आदमी मागता बऱ्यो सवलत्यो, बरे रस्ते, लायट आसा पूण बिलां खंय पावल्यात. सवकास दोबरात कशी जाली तुमची बिलां लायटीची. दिल्ली तरी उलटें जालां, हाफ जाली. उदकाची बिलां, निसर्गाचें उदक आमकां मेळटा, पूण बिलां खंय पावल्यात. पूण दिल्ली 20,000 लिटर उदक एका कुटुंबाक फुकट मेळटा. मोगाच्या भयणी भावांनो, शाळे वाटेन तरी सरकाराचे वाटेन आमकां कांयच ना म्हूण भलायकी केंद्राचे वाटेन. पूण दिल्ली उलट. मोहल्ला क्लिनीक तांणी केल्यात, सुरू केल्यात, वाड्यान दोतोर. आनी ऑलरेडी आम आदमी पार्टीन गोंयांत सांगलें की एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक 10 भलायकी केंद्रां आसतलीं, जंय डॉक्टर फुकट आसतलो, रगत तपासप, 212 भाशेचे टेस्ट फ्री आनी सगळी तरेची वखदां फ्री. पूण आयज पसून आमचे हे गोंया सरकार आसा ते कित्याक दिवंक शकनात ह्यो वस्तू. दिल्ली तर सुरू जाल्यो. हे एकूच कारण जावन आसा, हांव परतून म्हणटा, भ्रष्टाचार. उदाहरण, दिल्ली पूल बांदपाक काडिल्ले 325 करोडाक. तेच पूल काँग्रेस गव्हर्नमेंट बांदचो आसलो 325 करोडाक, तेच आमच्या गव्हर्नमेंटान, आम आदमीच्या गव्हर्नमेंटान 200 करोडाक कशें बांदून दाखयले.
म्हणटच इतले पयशे खंय वेतात आणि गोंया कितें दुसरें चलता तेच चलता. गोंयचो लोक हांगासर बायपास मागतात, मायनिंग बायपास मागतात. आमी दारांनी भोंवतना लोक आपल्याचे ट्रक आमकां दाखयतात. पळयात ट्रकाचे हाल कितें जाल्यात ते कोणब्यान ते स्क्रॅप जाल्ले आसात. आणि इन्शुरन्स करून गेल्याक म्हणटात वर्साक 30,000, स्पीड गव्हर्नराचेर आनीक 8,000, 40,000 आणि वर्साक कितले म्हयने ट्रक चलतात हे प्रश्न आमकां लोक करतात. मायनिंग बायपास करूंक अजाप कितें सरकाराक, पूण तांकां मोन ना करूंक. हेच वाटेन बाजारांतल्यानूच तांकां मायनिंग व्हरूंक जाय. आमचो जीव रिस्कार घालून लोक मागतात मायनिंग बायपास, पूण नाका अशें सरकार आमकां दिता. एके वाटेन दिला आमकां थंयसर कोलशाचो टर्मिनल शेलवणा, जंय इतलो फायन आसता तो 10 किलोमीटर रेडियस सुकता, तो केपें बसून लोकांच्या घरांनी पावतलो. तो आमकां नाका, पूण सरकार तो आमचेर थापता. थंयसरूच तुमच्यांनी एक IT इंडस्ट्री हाडून कितें तरी बरें करूंक जातालें. 2 लाख मेत्र जमीन तुमी जाल्यार आमकां कोण आमचे गोंयकार थंयसर काम करतले कोल टर्मिनलांत. दुसरे वाटेन आमकां मेळ्ळा साउथ गोवाचो गार्बेज प्लांट. ही काणकोणची वास्कोची ही सगळी गार्बेज आमच्या कुडचडे येवपाची. कुडचडे कितें डंपयार्ड कितें, आमकां जाय गार्बेज प्लांट, पूण मिनी गार्बेज प्लांट घालात. जे सांगे आनी कुडचडे दोनूच गांवांक लागीं मेळोन घालतात तसो. पूण येदो व्हडलो आमकां कित्याक वास्कोची, मडगांवची, कोलवाची ही आमकां कित्याक इतली व्हडली गार्बेज आमी कित्याक सोंसपाची. तांकां तांची आसली ना, तालुका लेवल तरी एक करात. पूण आम आदमी कितें जाय तें सरकार करिना, हें आमचेर थापता. मोगाच्या भयणी भावांनो, चड वेळ घेना, हांव तुमकां सगळ्यांक दिनवासता. खेरीत भाशेन सर जेम्साक दिनवासता. दीस रात तो हेच कामांत गुंतलेलो आसा. दीस रात कितलेच फावटी म्हाका फोन करता आणि दिसाक कितलेच वरां आमी हे पांये धरून लोकांच्या दारांनी भोंवतात. आमची सुमार 20 जाणांची टीम आसा आनीक आमी सुमार 3,500 घरां परतून सांगता अशीच भोंवली आनी अजून आमी भोंवतले. सोजमतां तुमी सगळी हे आंदोलन फुडें व्हरतली म्हणून. हें आमचेच न्हय आंदोलन आतां. हें आंदोलन आख्खे गोंयचे पणजेचें आंदोलन. आतां आमी फुडें व्हरूंक जायच जाय. आनी अशेंच जर तर आमी हात पांगरून रावली जाल्यार आमकां हे अशेंच गिळटले आनी आनीक 5 वर्सांनी ही मारगाय आमकां आनीक भोगूंक पडटली. देव बरें करूं.